बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मुखाचे इश्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगाचो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 9 तारीख, संध्याकाळचो 19वो हप्तो, दीस मंगळार. आयचो दीस नागसाकी दिवस म्हणून नमयारला. तशेंच इंटरनॅशनल डे ऑफ द वर्ल्ड्स इंडिजिनियस पीपल्स म्हणून विश्व संस्थेनं हो दीस नमयारला. ऑगस्टच्या 9 तारखेर आम्ही कुर्साची सा तेरेजा बेनेडिक्टा हिचो उडास आमी काडटा. तिका आनी एक नांव आसा, मोठवें नांव, तें जावन आसा इडिथ स्टाइन. कोण ही? कर्मेलीत माद्र आनी एक मार्तीर. तर मोठव्यान तिचे विशीं समजूंक प्रयत्न करया. ऑक्टोबरच्या 12 तारखेर 1891 इसवेंत ती जल्मली. तिच्या आवय बापायक 7 जाणां भुरगीं आनी इडिथ स्टाइन निमाणे. ती क्रिस्तांवांनी बदलाक ती जुदेव धर्माची. 13 वर्सां प्रायर जुदेव धर्मा वयर तिका बरवसो भावार्थ उणो जालो. ती एक तत्वशास्त्रज्ञ, फिलॉसॉफर, आनी त्या एका विशयाचेर तिका विशेष आसक्त आनी उर्बा आसली. तत्वशास्त्रांत विविध भाग आसात. तातूंत एक विशय जावन आसा फेनोमेनॉलॉजी म्हणून. तातूंत ती बारीच प्रवीण आनी त्याच विशयाचेर तिणें डॉक्टर पदवी जोडली. डॉक्टर सनात. खंयच्या वर्सा? 1916 आनी तवळ तिका प्राय जस्ट 25 वर्सां. ह्या संदर्भार ती सोदनेर आसली. एका रितीचे सोदप, जिणयेंत अर्थ जोडून घेवचे सोदना. ह्या संदर्भार ती कर्मेलीत सांतीन आविलाची सांत तेरेज तिचो बूक वाचता. तिची जिणये कथा वाचता. हाचे तावन प्रेरीत जाल्ली इडिथ स्टाइन 1922 इसवेंत पवित्र स्नान घेता, म्हणजे क्रिस्तांव धर्माक सिरवता. उपरांत ती 1933 इसवेंत कर्मेलीत भितरल्या माद्रींच्या कोवेंताक जॉइन जाता. आता ह्या संदर्भार नाझीच्यांनी दाड घाली. जुदेव तशेंच कातोलिकांक ते शिक्षा दिताले, जिवेशी मारताले आनी हांकां जर्मनीतावन धरून 1938 इसवेंत नेदरलँडांक आपोवन व्हेलें, आमुण व्हेलें. नेदरलँडाकी नाझीच्यांनी दाड घाल्ल्या वेळार तिका आनी तिच्या भयणीक धरलें आनी ऑस्विट्झ त्या विकाळ कॅम्पांत व्हरून थंयसर तांकां जिवेशी मारले. गॅस चेंबर म्हणटात. एका रुमा भितर घालचें आनी थंयसर विकाळ गॅस सोडच्यो आनी थंयसर दम बांदून उसवा सोडूंक जायनासतना लोक मरतात. तसलें एक मरण हे दोगांय मरतात 1942 इसवेंत आनी अंतरतात. पापा जुआंव पौल दुसऱ्यान तिका 1998 इसवेंत सांतीन म्हणून पासारलो.
खुर्साच्या सान तेरेजा बेनेडिक्टा आम पसोत विनंती कर. तर आता आयच्या नियाळाक आयचे पयले वाचप आम्ही वाचया. एझेकिएल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 2 वळी 8 तावन अध्याय 3 चवथी वळ पर्यंत. कालचे इंट्रोडक्शन मोतीक हाडा. हांवें एझेकिएलान म्हजे लागीं उलयता तो ताळो आयकलो. ताणें म्हळें, पूण तूं मनशा पुता, हांव तुका सांगता तें आयक. त्या विद्रोही घराण्या परी विद्रोही जायनाका. तुजें तोंड उगड आनी हांव तुका दितां तें खा. हांवें पळयलें आनी म्हजेशी मुखार हाडलेलो एक हात हांवें देखलो आनी तातूंत एक ग्रंथ कवळो आसलो. ताणें तो म्हजे मुखार उसयलो. ताचे फाटल्यान आनी फुडल्यान बरयलेलें आसलें आनी ताचेर बरयलेलीं उतरां हीं: रुदान, विळाप आनी हस्कार सुस्कार. ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, तुका दिलां तें खा. हो कवळो खा आनी उपरांत वचून इस्रायेलाच्या घराण्या कडेन उलय. हांवें म्हजें तोंड उगडलें आनी ताणें तो कवळो म्हाका खावंक दिलो. ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, हांव तुका दितां तो कवळो खावन दादोशी जा. हांवें तो केलो आनी तो म्हज्या तोंडान मोवा भाशेन गोड जालो. उपरांत ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, इस्रायेलाच्या घराण्याशी वच आनी म्हजी उतरां तांकां सांग. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. काल हांवें सांगलें, एझेकिएल प्रवाद्याक ताणें लोकांक सांगचे जाय जाल्लो संदेश ताच्या दर्शनांनी मेळटा. वैगी दुसरी गजाल हांवें सांगलें, एझेकिएल प्रवाद्याक सक्कड संगतीचो उडास आसलो. म्हणजे जे कितें दर्शनान तो देखता ताचें हर एक डिटेल तो उडासान दवरतालो. इमॅजिनेटिव्ह पॉवर म्हणटात, कल्पना सकत. काल हांवें तुमकां विवरसिल्लें आनी आज जाल्यारय पळया, हर एक संगत दर्शनान तो देखलोलो, आवाज जावं दी, रूस जावं दी, बरयल्लें कितें जावं दी, सक्कड ताका कळीत आसा. आसो, आयच्या वाचपाक आमी येवया. गुळी खावंक कोणाक खुशी जाता? कोणाकय जायना. पूण कांय नासतना उपाय ना. ल्हान भुरग्यांक वखद खावोवचेंच एक व्हड साहस, एक चॅलेंज. भुरगीं तितल्या सुलाभेन गुळी खायनात, वखद पियेनात. तुमी ल्हान आसतना भुरग्यां पिडेची गुळी केल्ली उडास आसा गी? ती गंध झरोवन तुळशीच्या रोसांत दिल्ली, ती खावंक बरी जाल्ली गी?
म्हाका म्हज्या ल्हानपणाचो उडास आसा. मायन गुळी दिल्ल्या वेळार हांव गुळी खायनातलो. मागीर बॉडी धरून गुळी खवयताली आनी हांवें ती गिळिल्ले बरी करचें आसलें आनी उपरांत भायर येवन उडोवचें आसली. तुमी तुमचो उडास मतीक हाडा. कोणाकी गुळी खावंक बरी जायना आनी प्रत्येक जावन भुरग्यांक तुमी जावन ल्हान आसतना गुळी खावंक ओद्दाडिल्लें उडास आसूंक पुरो. सांगातच व्हड जाल्ल्या उपरांत तुमच्या भुरग्यांक गुळी खावंक कितले कश्ट तुमी काडल्यात म्हणचें तुमकां कळीत आसा. आनी आमी भुरग्यांक वा पिडेस्तांक गुळी खावयतांव. तांणी नाका म्हळ्यार बॉडी धरना जाल्यार खावयतांव, बेस्टावन जाल्यार खावयतांव वा पुसला जावन जाल्यार खावयतांव. कित्या? त्या गुळये वरवीं बरेंपण जाता. गुळये वरवीं बरेंपण जाता. आयच्या वाचपांत एजेकियेलान एक गुळी केली. कसली गुळी ती? कोडू. ह्या दिसांनी आटीचो आमासो म्हण आसलो. तुमकां कळीत आसा, आटीच्या आमास्या दीस सातन्याच्या रुखाची साल ती वाटून पिवंक आसा. आनी अशें सांगतात की त्या दिसा सर्व वखदांचे गूण त्या सालींत आसता खंय. कितलें सारकें कितलें सारकें न्ही म्हाका कळीत ना, पूण हांव पियेलां आनी तुमी पियेल्यात आसतली. आनी ती गोड न्ही, ती कठीण कोडू. तशेंच ह्या एजेकियेलाक दिल्ली ती गुळी कोवळो ती कठीण कोडू. कशी कोडू? त्या कोवळ्यान कितें बरयल्लें? रुदान, विळाप आनी हास्कार सुस्कार. लॅमेंटेशन, वेलिंग आनी वो. त्या गुळयेंत भायल्यान भितरल्यान कितें बरयल्लें? रुदान, विळाप, हास्कार सुस्कार. कोणाक जाय हें पुरा? कोणाकी नाका. ताच्या बदलाक संतोष, समाधान, डॅन्स, मजा, गम्मात, खाण जेवण पिवन अशें बरयल्लें जाल्यार जातालें. पूण कितें जालें? ती गुळी तो कोवळो एजेकियेलान केलो आनी खाताना कितें जालें? ताच्या तोंडांत मोवा भाशेन गोड जालो. खावंक तो बारीच कोडू आसलो, पूण केल्ल्या उपरांत मोवा भाशेन गोड जालो. गुळयेचो परिणाम असोच न्ही. गुळी खाताना कोडू आसता, पूण केल्ले उपरांत कितें जाता? गोड जाता. गोड जाता म्हळ्यार आमची पिडा पयस वता, आमकां भलायकी बरी मेळटा, आमचें जिवीत समाधानान जिवंक साध्य जाता. भावन आनी भयणीनो, देवाक इस्रायल परजेक असलो संदेश दिवंक मोन आसलें गी? रुदान, विळाप, हास्कार सुस्कार. वा असलो संदेश परजेक दिवच्यांत ताका खुशी जाताली गी? थोडी आसात मॅसोकिस्ट म्हणटात, म्हणजे दुसऱ्यांक दुखोवन संतोष भोगचीत आसली. चिमटे काडन गी, तांकां तुक लावन गी, कितें तरी करन. हेरांनी दूख पावतना मात्र हांकां संतोष जावचो. तशें जेजू एकलो सॅडिस्ट गी. सॅडिस्ट म्हणटात ताका, सॅडिस्ट. सॅडिस्ट म्हळ्यार
उरल्यांक दूख दिवन हाणें संतोष पावचो. तशें आपल्या परजेक रुदानाचें विळापाचें हास्कार सुस्काराचो संदेश दिवन देव संतोष पावतालो गी ना ना. लोकान फातक केल्ल्यांत आनी त्या फातका वरवीं तांणी अनुभोगच्या त्या शिक्षेंत देव केदेंकच संतोष पावोवना. बदला कितें करता, तो प्रवाद्यांक धाडून जागयता. परक्या हातांच्या रायान तो तांकां सोडता. तांकां बुधबाळ सांगता, तांकां गूण करता, तांकां तांची सुकवळ कशें करता आनी परतून तांकां नव्या जिविताक हाडटा. बायबलांत हर एका पानार म्हणले बरी पळोवंक मेळची संगत हीच. आनी आमी फाटल्या दिसांनी प्रवाद्यांच्या पुस्तकांतलींच वाचपां नियाळटां देखून हो संदेश आमकां परतून परतून आयकोंक मेळटा. आनी हर एका प्रवाद्याच्या पुस्तकांत मेळचो संदेश होचो. आनी अशें नव्या जिविताक हाडचें थंय, लोकांचें परिवर्तन जावचें थंय, तो आपणाचें उतर म्हणली गुळी वापरता. आपणाचें उतर म्हणली गुळी वापरता. भोवन आनी भयणीनो, आमी हर एकले पातकी, आमी कोणीय सांत न्हय. आनी पातकाचो परिणाम आमी हर एकल्यांनी अनुभव केला आमच्या आमच्या जिवितांत. तो बरो परिणाम न्हय, तो संतोषाचो परिणाम न्हय, बगार एका रितीचो दुखाचो, बेजारायेचो, गिल्ट कॉन्शियन्स, चे अशें करिनूच आसलें, केलां न्ही, आनी तें आमकां परत्यान परत्यान खांत येता. असलो अनुभव आमकां हर एकल्याक जाला. पूण असलो अनुभव आमचे तावन काडून उडयचे जाल्यार पातका वरवीं जावचो वायट परिणाम आमचे थंय काडून उडयचे जाल्यार पळया, पिडा आयिल्ले दाळा आमच्या कुडीक सोमा जायना. पिडेचो परिणाम आसा. चिंत्या ताप आयल्यार तुका सदांचें काम करूंक जायना. तकली गोळ आयल्यार तुका नॉर्मल जावन जिवंक जायना. आतां हाचो परिणाम काडून उडयचे जाल्यार कितें करचें? आमी वखद घेवचें. ताप वचोचें जाल्यार आमी वखद घेवचें. तशेंच ह्या पातक म्हणल्या पिडेचो परिणाम आमचे तावन काडून उडयचे जाल्यार आमी कितें करचें? देवाचें उतर सेविचें. देवाचें उतर स्विकार करचें. देवाच्या उतराची गुळी घेवची. आनी ती गुळी केल्ल्यान कितें जाता? ताचो परिणाम कुडींत काम करूंक सुरू करता. आनी हाचे वरवीं कुडींत आसचें वायरस पयस करता वा नाश करता. आनी आतां वखदाचो परिणाम, देवाच्या उतराचो परिणाम काम करता. आनी हें उतर मुखार भोवन आनी भयणीनो, हेब्रेव घरांक बरयलेल्या पत्रांत पत्राचो बरयणार सांगता त्या प्रमाणे ते क्रियात्मक आनी जिवें पाजले दोन धारींचे तालवारी प्रास चड कातरूंक शकतात असले. प्राण आनी आत्मो, संद आनी हाडांचो सार सयत मेकळें करता. मनशाच्या काळजांतले अत्रेग आनी चिंतना तें पारखिता. पळया, ह्या देवाच्या उतराच्या गुळयेक कसलो परिणाम आसा गे म्हण. जे कितें कोणशान लिपोवन दवरला तें समेत उजवाडाक हाडटा. पळय, आमचें केल्लें वखद वा घेतिल्लें इंजेक्शन कुडींत खंय वायरस आसा जाल्यारय तें सोदून काडून तें नाश करता. आनी अशें आमचे थंय आसची पिडा पयस करता आनी भलायकी फाटी दिता. तशें देवाचें उतर. भंय मुखार भोवन आनी भयणीनो, केन्ना देवाचें उतर आमी वाचता, वाचचें न्हय केवल न्यूज पेपर वाचल्ले बरी, पगार तें नियाळ करता. पळया, तुमी गोरवाक पळयलां आसतलें. गोरवाक गोरू कितें करता?
तें खाता, तण खाता, बातेन खाता, सकड खाता. केल्ले उपरांत तुमी आटयेंत वा गोरवाक बांदून घाल्ल्या वेळार पळयल्या वेळार कितें करता, तें परतून फाटीं हाडटा. तोंडाक हाडन परत्यान चापता. कन्नडांत एक बारीच बरो शब्द आसा, मेलुकू हाकुदू म्हणून. मेलुकू हाकुदू म्हळ्यार तेंच केल्लें परत्यान फाटीं हाडन तें बरें चापता, गंद चापता, चिवता आनी उपरांत परत्यान सेवता. तशें जायचें म्हाका भोवन आनी भयणो. देवाचें उतर न्यूजपेपर वाचले बरी वाचचें न्ही. पळया दाक्त्यार लागीं गेल्यार थोड्यो गुळयो त्यो गिळूंक, पूण थोड्यो गुळयो त्यो चिवोंक. चिवल्यार मात्र त्या गुळयेचो परिणाम, गिळल्यार त्या गुळयेचो परिणाम ना. तशेंच देवाचें उतर एकच फावटी न्यूजपेपर वा न्यूज वाचले बरी वाचून गिळचें न्ही. तें सवकास चिविजे, ताचो सार वण्ण काडीचे, मेलुकू हाकुदू जायचे. त्या देखून म्हाका भोवन आनी भयणीनो, मुन्याच्या पुस्तकाचो बरयणार म्हणटा, मुन्यांचो पुस्तक पोरनो तेस्तामेंत चॅप्टर 4 वर्स 20. म्हज्या पुता, म्हज्या उतरांक चीत दी, म्हज्या सांगण्यांक कान दी. ती तुज्या दोळ्या मुखलीं पयस करिनाका, तुज्या काळजा भितर ती दवर. कित्याक जांकां ती मेळटात तांकां जिवीत, जांकां ती मेळटात तांकां ती जिवीत, तांचे सगळे कुडीक ती भलायकी. कितले अपुर्बाय पळया. देवाचें उतर कोणाक मेळटा तांकां तें जिवीत, तांचे सगळे कुडीक ती भलायकी. म्हाका भोवन आनी भयणीनो, देवाच्या उतराच्या की व्हरतें दुसरें वखद ना. कित्या जाणात तुमी? तें फ्री. ताका GST ना आनी खंयचेंय ना. फ्री. पूण हांवें सांगलेले प्रमाणे तें आमच्या जिवितांत परिणाम घालूंक जायचे जाल्यार तें गिळल्यार पावना, बगार तें चिविजे, तें नियाळीजे, आनी तेन्ना मात्र ताचो सार आमकां मेळटा आनी आमचें जिवीत परिवर्तन करता. वय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, देवाचें उतर आमकां संतोषू, समाधान, दादोसकाय, सुटसुडायेन भरता आनी आमचें तें आसलें सकड मेळेपण, सगळे व्हायरस, सगळे बॅक्टेरिया काडून उडयता. त्या देखून पेद्रून ताच्या पयल्या पत्रांत बरयलेली उतरां आमी उडासाक दवरचे. कितें म्हणटा तो? नवेंच जल्मल्ल्या बाळका बरी आपुट्टू आत्मीक दुदाक मात्र तुमी लालया. नवेंच जल्मल्ल्या बाळाक आवयचें दूद दितात न्ही गे, आपुट्टू आवयचें दूद. पॅकेटीचें दूद न्ही, पावडराचें दूद न्ही, डब्यांतलें दूद न्ही, आवयचें दूद. कित्याक तें आपुट्टू दूद. तशेंच आमी देवाच्या उतराक लालेवंक जाय. न्ही व्हॉट्सअपार येवच्या मेसेजांक, न्ही फेसबुकार येवच्या मेसेजांक, वा आनी कोणाच्या मेसेजाक, वा आनी कोणाच्या उतराक, बगार देवाच्या उतराक. जंक फूड न्ही म्हाका भोवन आनी भयणीनो. आज आमकां जायतें जंक फूड मेळटा. आमच्या मोबायलांनी, आमच्या बुकांनी, तेने हेने जायतें आयकूंक मेळटा जंक फूड. आनी जंक फूड घेवन आमी जंकच जाता. पूण आज देवाचें उतर म्हणटा, जंक फूड घेनाका, घरा रांदिल्लें बरें जेवण जेव, भलायकी बरी उरता आनी जिवीत सुशेगाद जाता. तशेंच देवाचें उतर म्हणटा, नवेंच जल्मल्ल्या बाळका भाशेन आपुट्टू दुदाक तुमी लालया.
नोवेंच जल्मल्ल्या बाळका बरी आपुट्ट आत्मिक दुधाक मात्र तुम्ही लालया. तर मग भावन आणि बहिणीनो, देवाची उतराची गुळी आम्ही सदांच घेवया आणि अशें ताचे तावन आमच्या जिविताक घटाई, ससाई आणि त्राण जोडून घेवया. आणि अशें आमचें तें आसचें पातकाचें वायरस, बॅक्टेरिया काडून उडोवया आणि आमी त्या उतरातावन जिवीत आणि भलायकी जोडया. प्रार्थुया. सर्गींचे बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आज तुज्या उतरा मुखांतर तूं आमचे लागीं उलयलाय आनी तुजें उतर जावन आसा जिवीत आनी भलायकी म्हूण तुवें आमकां शिकयलाय. हें उतर आमी वाचूंक, नियाळूंक आनी अशें त्या उतरातावन आमचें जिवीत पुनर्रुपीत करूंक आमकां तूं आदार दी. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. भावन आनी भयणीनो, आयचें कीर्तन कीर्तनाच्या पुस्तकांतल्या लांब कीर्तनाचो एक वांटो. 150 कीर्तन आसात नेंगी बायबलांत. आणि त्या 150 कीर्तनांत लांब कीर्तन खंयचें? 119. त्या कीर्तनाचो एक वांटो आमच्या नियाळाक दिला. आता आयच्या पयल्या वाचपांत देवाचें उतर कशें सुरवेर कोडू लागता, पूण उपरांत कशें तें गोड जाता म्हूण आमी नियाळ्ळो नेंगी. तोच विशय हांगासर मुखारून वेला. कीर्तनकार म्हणटा, तुज्या तोंडांतावन येतात ती नियमां म्हाका रुपया आनी भांगारा प्रास चड मोलादीक. तोंडांत मोवा प्रास चड गोड आनी रुचीक, तुज्या उतरांची गोडसाण म्हज्या काळजाक. तर देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक, ताची गोडसाण आमी साकोवंक आनी अशें त्या जिविता मुखांतर वा त्या उतरा मुखांतर जिवीत जळूंक जायसची कृपा मागून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. सगळी संपत म्हाका मेळिल्ले बरी. म्हजे वोंट तुजी विधी वाचनां वर्णीत आसात. कित्याक तुज्यो आज्ञा म्हजो संतोश, त्योच म्हजे सलाहेदार. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. तुज्या तोंडांतावन येतात तीं नियमां म्हाका रुपया आनी भांगारा प्रास चड मोलादीक. तोंडांत मोवा प्रास चड गोड रुचीक. तुज्या उतराची गोडसाण म्हज्या काळजाक. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. तुजी कुशी म्हळ्यार म्हजें ससनाचें दायज. तीस म्हज्या काळजाचो आनंद. तुज्या आज्ञाक आशेवन लालेवन आसता. उक्त्या तोंडान हांव उद्गारतां. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन बार्तोलोमियो लॉरेन्स रोड्रिगस कोडानी हो नांव अर्तावन, ऑल्विन मिनेझस जर्मनी तावन, क्रिस्टल पियूस रोड्रिगस सिर्सी कारवार तावन, केविन तावरो बँड्रा मुंबई तावन, नाइजल फर्नांडिस पुणे तावन, रेनॉल्ड डिसूजा ताने मुंबई तावन, सिस्टर एन कर्मिलित, अनुज रामचंद्रन बेंगलोर तावन आनी रोशनी कार्डिन कंडिविली तावन.
जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागतां. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229.